was on the 16th of May, the day of the cyclone. On that day, more than 25 trees and 13 electricity poles fell down and blocked the residents of Holland. The panchayat undertook the responsibility of clearing the road with the help of the fire brigade, the electricity department, the Indian Navy, and a JCB was also organized to help speed up the process of clearing the road. The road was cleared, the entire road was cleared right up to the Holland beach, and also the one going through the village of Holland, and the entire area was clear for the people of Holland to exit the village in case of any emergency by the 17th of May. Now those trees do not belong to the panchayat. They are not the property of the panchayat. Those trees are the property of the residents and the landowners. So it is the responsibility of the residents of Holland and the landowners of Holland to clear the trees which are kept now on the side of the road. Thank you. And desilting of the storm water drain. One of the visits of Madam Alina Saldana to our village during the hot mixing of the roads in Holland, this issue was raised by the people to her. And subsequently, they have also written a letter to Madam Alina Saldana, the MLA of Kortali constituency, regarding this desilting of the storm water drain. And she has assured them, and she is pursuing this matter with the necessary authorities, the Water Resources Department. And I am sure the desilting of this drain will take place soon. Thank you. Yeah, माझे नाव गौरीश बोरकर आणि हांव हांगसर रेजिडंस आणि हे माझे एन्सिस्टर हाऊस हांगा. आणि प्रॉब्लम झाला की एव्हरी इयर हांगा चड पावस पडलो ना हांगा फ्लडींग येता. आणि आमचे उदक हे सगळे वाळाचे उदक सगळे आमच्या घराकडे भरता, म्हणजे कमीच कमी 1-1.5 मीटराचे हांगा हायट येता उदकाची. हे रिझन किती जाणा मरे, हो वाळ आसा पळय न्हू, हो वाळ विच इज लायक मोर देन 100 इयर्स, आणि त्याच्या पयलूंचो वाळ तो, म्हणजे पोर्चुगीज टायमाचे त्याच्या पयलूंचो. आम्ही सुद्धा आमचे डॅडी मम्मी या माझा आजो पंजो कोण जावना त्यांनासून हो वाळ, पण वाळ अजून कोणाक क्लीन केलो ना. सो हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता की आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ज आहा पळय न्हू, तेणी येवन हो वाळ बेगीनचे क्लियर करपाचो, आणि हो वाळ मातसो डीप करपाचो, सो दॅट हे उदक आसा क्लियरली फ्लो जावन सारखे दर्यान वचपाचें, नो दॅट आमच्या घरां हें इफेक्ट जावप ना. बिकॉज हीं घरां आहा पळय न्हू, सगळीं मातयेचीं घरां, कितें उदक जर परत परत वचून ते कॅज्युअली जावपाक चान्सीस आसा. आनी जे भुरगे आमचे कामासून वयता रातचे मेन, तांकां मेन तेंच्या जिवाकूय भंय आसता. सो आतां फाटीं वादळ जाल्लें गेले म्हयन्या, तेन्ना वादळ जावन आमचे आंबे इमे सगळे पडलेले हांगा, ते आजून ते क्लियर जावना. रस्त्याचे थोडो एक आंबो पडलो आसा, तो सुद्दां आमकां फेसींग रोड फेसींग आसा, ताका येवन की रातची येवन की गाडी मारून कोणी भुरगे मरत बिरत जाल्यार त्यांक त्यो तोय आमकां भंय आसा. सो आतां हे पॅन्डेमिकान आमी आमचे खुबशे काजळ जिवा लागींच्या लोकांक आमी मीस हे केल्ले सांडलेले आसा. सो आमकां नाका आमच्या गांवांत कितें कॅज्युअलिटी जावपा खातीर. सो हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन आनी आमच्या हे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हचो हो वॉर्ड मॅनेज करता, तेणी येवन अशें हांगा लक्ष घालपाचें, आनी बेगीच्यो बेगीन हो ती वाळ तेणी क्लियर करून आमच्या गांवांच्या लोकांक एक बरो एक पीसफूल एक रावपाचें एक तेणें हें दिवपाचें म्हणून. दीस इज अ रिक्वेस्ट. हांगा पावस पडून सगळें उदक भरता, आनी आमचो जो हांगा एक वाळ आसा दारा मुखार, तो पोर्तुगीज टायमाच्यान आसा, आनी त्या उदक भरपूर पावस झडलो म्हणल्यार तेतून सगळें उदक भरून जी आमची हांगा ही घरां आसा ते घरां मेरेन दारां मेरेन उदक पावता, आनी उदक पावन आमकां दारांसून देंवपाक सुद्दां इतलो त्रास, इतलो प्रॉब्लम जाता की सांगपा सारकें ना. सेकेंड थींग म्हटल्यार हांगा झाडां इतलीं पयरचें फ्लोटींग जालें तेन्ना इतलीं झाडां पडल्या, आनी झाडां पडून सगळो कचरो सगळो भरला, आनी सगळो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. दुसरें म्हटल्यार आतां जाणटे नेणटे बरे ना जाले, कितें जालें जाल्यार हांगा दोतोराक व्हरपा जाल्यार हांगा सगळें उदक भरता. आमचे भुरगे जे कामाक वयता तांकां येवपाक वचपाक प्रॉब्लम जाता, आनी सगळे हांगा सगळे प्रॉब्लम जाल्लेलो आसा. खंय वचपाक येवपाकय जायना, मेळना. ताका लागून हांव आमचे पंचा कडेन सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन येवन हो वाळ आमचो आसा तो निवळ करपाचो, आनी हे जे कितें पडल्या झाडां बिडां ती मातशी निवळ करून आमकां हे प्रॉब्लम आसून सॉल्व करपाचे. नाव कितें सांगलां? म्हाजें नांव गीता बोरकर, हांव खोलान रावतां. म्हजें नांव रॉकी, हांव रेजिडंट ऑफ खोलान. हांगा पावसाच्या दिसान उदक भरता, आनी उदक ह्या रस्त्या वयल्यान वयता, न्हू तांकां घरान देरान देखून पावता. हे आमी इन्स्पेक्शन मागलोलें ग्रामसभा कडेन, ग्रामसभागान इन्स्पेक्शन मागलोलें, पूण आजून तें इन्स्पेक्शन जालो ना.
आनी हांव अंडरस्टेंड जाता कोरोना टायम मागीर सायक्लोन जालो आनी हें जालो पूण आतां हा टायम आतां तरी तेमी इन्स्पेक्शन करून तेमी हें सारकें करचें. ड्रेनेज ना हिंगा रस्त्याक सायडीक. ड्रेनेज म्हणल्यार उदक वचपाक द मेन रिजन उदक वयर येता तें ड्रेनेजीक लागून उदक वचपाक हिंगा वाटूच ना. तें तरी तेमी करचें आनी आमकां विलेजांक एका घरांनी कितें आडकूय जाताय त्यो हॅल्प करचें.